has been brutally murdered near the entrance of Sunni Gulistan Masjid at Housing Board area early today, triggering tense and shock in the locality. The deceased has been identified as Mohammad Ali Khan. According to the primary information, Ali Khan was allegedly attacked with a sharp weapon following an altercation with another individual identified as Akram Khan. The assault took place in full public view near the mosque entrance. Public sources say Ali Khan suffered severe injuries during the attack. He was rushed for medical help but succumbed to his injuries due to excessive blood loss. Soon after the incident, large number of local residents gathered at the spot, leading to tense situation in the area. Police personnel were deployed to control the crowd and prevent any further escalations. Senior police officers have reached the scene. The body has been sent for post-mortem examination and the case of murder has been registered. An investigation is currently underway to establish the exact sequence of event and motive behind the attack. Police have assured that the situation is under control and have appealed to the citizen to maintain peace and not spread rumors. कितें जालें पात्रांव? एक्चुली पोलिसान ते मस्जिदा मॅटर चलत आहा. मस्जिद एक्चुली ते कोर्ट येवपाचे वचपाचे ट्रस्ट म्हणले सोसायटी आसा हे आसा तेंगेले प्रॉब्लम चालू आशिल्ले. हे हेंच्यांनी कितें केलें, रातचे प्लॅनिंग केल्या एक्चुली एटॅक करपाचे, चुरी गिऱ्यो हाडून दिवपाचे भुरगे गिरगे हे सगळे जाण पयले आहा. सगळे जाण कितले जाण ते एकलो भुरगो येवन सुरी दिले अक्रमाला हातीन आनी एक सगळे करपी अल्ताफ सय्यद आनी महबूब मकानदार आनी तेगले सगळे ग्रुप आहा. तेगेले भाव उबेद आनी अक्रम आनी अक्रमाले भुरगे ते सगळे अल्ताफाले सगळे आख्खे भाव सगळे जाण येयल्ले थिंगा आनी येवन ते सगळे भितर मस्जिदा कडेन रावन तेणें अक्रमाक भितर आनी महबूबाक आनी भितर भायर सोडले आनी तेंच्यांनी एटॅक करून मागीर सुरी मारली तेजे मागीर भावाचेर आनी तेका हांगा हाडले पर्यंत तेगेले असो जीव नाच जालो. सो तुमी कितें सकाळी कंप्लेंट बीन केल्ली? सकाळी कंप्लेंटूय केल्ली. हेंच्यांनी एटॅक करतले म्हूण आमकां पयलीं खबर आशिल्ली. हेंच्यांनी रातचें प्लॅनिंग केल्लें, रातचें रातचें प्लॅनिंग करून ते आज सकाळी हे केलें. हेंच्यांनी एटॅक केलें, आमी कंप्लेंटूय केल्लें. कंप्लेंट करून पोलिसांनी काय एक्शन घेवना? ना, एक्शनूय आतां घेवना न्ही. आतां एक्शन ते एक्चुली पुलीस येयल्ले थिंगा. पुलीस येयल्ले थिंगा म्हणल्यार ते प्रॉब्लम मातशे कोण नाशिल्ले, थंड आशिल्ले म्हूण मातशे पुलीस मातशे एक कितें जालें ते वचपाक लागले. म्हणल्यार तेंच्यांनी स्टार्ट केल्ले ते एटॅक करपाचे आनी सुरी मारली तेका. तुमी कोणाच्या नांवान कंप्लेंट दिली तेंच्यांनी सुरी मारली? हय, ते अल्ताफ आनी अल्ताफाले भाव आनी महबूब, महबूला महबूबाले भाव आनी अक्रम आनी तेगेले भुरगे. यांच्याच नावावर तुम्ही कंप्लेंट केल्ली? हय, हेच आहा आमगेले कितें. हे एक्चुली हे हावसिंग बोर्डाले न्ही सर, ते हे रावता हे फातोडा आं थंय येवन हे सगळे अशे हे करता ते. तुका कितें दिसता, सकाळी जर पुलिसान तांकां हाडून बसयल्लें जाल्यार हें जावचें नासलें अशें? जावना जायनाशिल्ले सर. ते सात सात आठ जाण आहा, ते सारके गंद करून धरला तेंच्यांनी. आतां तेंच्यांनी तुमी कितें आहा तें करता. म्हागेले भावालो जीव गेल्लो आहा. मागीर पळया तुमी आतां कितें करता ते. आतां म्हाका इन्साफ जाय, न्याय जाय म्हाका. तुमी करपाकूच जाय. तुमी मिडिया मोबायल बी घेतले अशें काडले जाल्यार मागीर कितें तरी अन्याय न्याय तरी दिया आमकां, करून दिया आमकां, कितें सॉर्ट आवट करून दिया आमकां. इतलें हांव मागता पळय तुजे कडेन. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.